मांगणें दीस रात हांव कोत्ता, दोर एका मिसाच्या बुलिदानांत हांव मागता, सोगल्या साता भोगतां लागीं मागता, पूण कांयच बदल म्हज्या जिवितान जायना। तेन्ना म्हज्या मनांत प्रस्न उपजता, कशें आनी केन्ना देवा तूं म्हजी मागणी आयकतलो? दुसऱ्यांक तुजे लागीं विनोती करून मागता तें हांव पळयतां, तांची मागणी तूं आयकता, तांच्या जिवितांत तूं खुशालकाय हाडटा, तांचे जिविताचे प्रस्न तूं सुटावे कोत्ता, कशें आनी केन्ना देवा तूं म्हजी मागणी स्विकार करतलो? देव आमच्या जण एकल्याची मागणी आयकता, देवाक खबर आसा केन्ना तुज्या मागण्यांक जबाब दिवपाक, देवाक खबर आसा केन्ना तुका कितें बरें तें दिवपाक, देवाक खबर आसा तुका कशे तरेन तुवें मागलेलें तें फावो करूंक। तुका चिंतनांनी बुडोन निराशी जावची गरज ना, देवाचे खुशे प्रमाणे तुज्या जिवितांत बदल येतलो। फकत दोर तूं देवाचेर भावाट, जाल्यार तूं देवाचे येवजणे प्रमाणे चलतलो। आनी उपरांत कशें आनी केन्ना देवा हो प्रश्न तुज्या जिवितांतल्यान पयस वयतलो।